हां सट्टा देवा पडटा ट्रान्झिट फता लागल्या साहेब लागले ही सामकी लेट अशी ह्या दिसा लागल्या पूण असतात डेली असतात डेली एवरी नाईट असतात कोणा कुत्रो कोणा वेलो कोणा आनी कितें वेले असतात माजर तर एक गांवां एक माजर ना सगळ्या माजर वयली हांगा बांदलेले हां कळ्ळें मागीर केन्ना कळ्ळें तुमकां आवाज येयलो हांव नासलो घरा तांकां आवाज येयलो घरा मागीर तो मान उलयलो ताका मारलो आनी गेलो परत 5 आनी कडेन येयलो मागीर तेजी पट फोडली न्ही हां ओके दोनदा येयलो हय 2दा येयलो ती भायर तेगे भायरसून गेलो तो एक मान गेलो ताका आनी लायलो आनी जरी हाडले नंतर तें व्हरोंक मेळ्ळें ना कळ्ळें पयलीं बी अशें जाल्लें हांगा पयलीं अशें तेगे पयलीं मारला पडना पयलीं वयलाय तें समती वयलाय तेगे काडून वयली तेणी पयलीं ओके म्हटली भर वस्ती सुद्दां येता न्हू बिबटो 7 एक पयलीं दिसा येवन गेलो म्हणटा तुका हय 2 दीस पयलीं 7 येयलो आयज तशें पळोवपाक गेल्यार हांगा परिस्थिती अशी आहा की हांगा आमगे ह्या पाटणे वाड्यार नगरपालिकेचो वार्ड नंबर 7 हांगा ह्या आमच्या वाड्यार इतली दहशत निर्माण जाला ह्या बिबटी वाघाची की तो तिसांचो 7ंकच हांगा दिश्टी पडटा पयर एकदां आमच्या शेजाराच्या घरांतले एक सुरेंद्र म्हणटा की एक तेणीन पाडूक पयलीं मारले 4 येवन मागीर परत 5 येयल्यान तो घेवन गेलो हांगा आमगे मोलू देसाय म्हणटा की कुत्रो व्हेलो हे 2-3 कुत्रे व्हेल्ले गेले म्हळ्यार तो अशी परिस्थिती आसा की पयर तेगे एक रेडू गेलें रेडूक घेवन गोट्यान म्हळ्यार 7 दिश्टी पडटा 8 दिश्टी पडटा तेगे टायमींग ना म्हळ्यार आतां 5-6 वर्सां पयलीं एक पील हांगा बिबट्यान मेळ्ळें तें तेंच्यांनी व्हरून फॉरेस्टान व्हरून सोडलें आतां तेन्ना आमी फॉरेस्टा कडेन सांगलें की तुमी हेजेर कितें तरी हें करा म्हणून कितें डिसिजन घेया कित्याक तो ह्या एरियेक फुल्ल आतां कितले आसा म्हळ्यार तें आमकां हिशोब ना पयर विश्वास देसाय घरा कडेनचे भर रस्त्यार सामकें लोकेलिटी भितर तो दिश्टी पडलो आनीक गेलो म्हळ्यार तेजेर अजुनूय फॉरेस्टान कांयच एक्शन घेतलें ना बरें आमी तरी लोकल्स तरी तेजेर कितें एक्शन घेवपाक शकता कांयच ना मुगेच फॉरेस्टा कडेन विनंती आसा की आमचे सगळे वाड्या वयले लोकांचे आमगे ल्हान भुरगे आसा खंयी भोंवता बायल मनीस भोंवता आमगे येवपा वचपाक हें न्ही म्हणटकीच फॉरेस्टा कडेन एक विनंती आसा की तेंच्यांनी कितें तरी हेजेर मेजर घेवन एक तर कॅमेरा बसोवचे पयलीं बसयल्ले कॅमेरा आयिल्ले हांगा हय पयलीं एकदम बसयल्ले ते पील मेळ्ळे तेन्ना ते खंयच्यान तरी ट्रॅप करपाचो पिंजरे हाडून बसोवपाचो आनी कशें करून कितें तरी डिसिजन घेवचें पडटा ना जाल्यार आयज हे फक्त जनावरांचेर येयला फाल्यां मनशांचेर येतलें मानव जातीची हानी जातली कोणी तरी मरपाक शकता ही सिरियसनेस तुमी सांगले का कितें फॉरेस्टा कडेन खूब फावटी उलयलो आमगे वैभवान मॅक्झिमम तेंचे कडेन ट्राय केला मॅक्झिमम आमी हांगा तो प्रितम म्हणजो ते ह्या लोकेलिटी आसलो ते कापून हाडून बसून दवरला एक फॉरेनर येवन रात तुमगे घरा कडेन ते पील दवरले तेन्ना रातची 2-3 वरां म्हळ्यार बसून रावले ते विथ तेंची टीम बोंडलासान आयल्या तेंच्यांनी म्हळ्यार तेन्ना कांय ना जालें तेन्ना एक मदलो पिरियड बंद जालें कांयच नंतर आतां परत हे असले हे ल्हान भुरगे इस्कॉला भुरगे हांगा आनी ह्याच वाटेर येवपा वचपा वाट तेंची तेन्ना हे भुरग्यां जर सांपडले जाल्यार कितें जावपाक शकता व्हडले रेडूक आनी पाडूक वचता म्हणजे भुरग्यांचें कितें कितें म्हणटा फॉरेस्ट तुमी कॉन्टॅक्ट केल्ले फॉरेस्टा कशें आसा फॉरेस्ट म्हणटा की आजकाल हे सामकी कॉमन जालें म्हणटा की लेपर्ड स्पॉट जावप आतां कॉमन जाली हे रिजन जावपाक शकना कित्याक आतां पळय हो आमगे ट्युरिजम बेल्ट फाल्यां आतां गेस्ट आसता भुरगे आसता आनी ती कितें रस्त्यार खेळटाय सो केन्नाय जय सुयोगान म्हणटा तशें पाडगांव व्हरता तो भुरग्याचेर अटॅक जायत कितें जायत सामको प्रॉब्लेम जावपाक शकता सो खंय तरी एक सारकी सिरियसनेस उरपाक जाय डिपार्टमेंटा जशें डिपार्टमेंट वाघ प्रोटेक्ट करपाक आसता तशें मनशाक खंय तरी प्रोटेक्ट करपाक जाय बरोबर तशें म्हाका दिसता जितली कन्सर्न वाघा बद्दल अशीच वाघ हे आसपाक जाय पूण ह्युमन लोकेलिटीच्यान येता तेंचे फॉरेस्टा जबाबदार जाता की तेंचेर मेजर्स हाडपाचे जे खंय तरी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कमी पडटा तुमी एक जाणटे म्हणजे तुमगे कसो अनुभव हेज्या पयलीं अशी कितें घटना घडलेल्यो पयलीं हेज्या पयलीं जायती फावट म्हागे स्वता गोट्यां येवन म्हागेलेंच पाडूक बास रातची म्हस येयली सकाळ फुडें दूद काडून गेल्या पाडूक गोवान वयलें एक नंतर म्हागेले 2 कुत्रे वयले 2दा म्हणजे आमचें घर हें पळय लागींच आनी रस्त्याचें घर आनी त्याच एरियेक मागीर आमगे भुरगीं ल्हान खेळटाय बी ते मागीर सांजचे तो म्हाका पयर आमच्या बांय आमचे सकयल बांय आसा घराच्या त्या बांये कडच्यान तो सांजचो गेलो तेन्ना कुत्रो आंगार वयता तेन्ना कुत्रो परतो येता हांव घरान बसलो आसलो म्हाका खबर ना मागीर परतो हांव भायर सरून आवाज गेलो जाल्यार तो असो धांवट येयलो मागीर कितल्यां सुमार गजाली ही 5:30 पावणे सकाळी सांची पावणे
म्हणजे पावणे संक त्याच टायमाक ह्याच रस्त्यार आमच्या घरा कडेन जो पळय रस्तो आसा त्याच रस्त्यार हे भुरगे आमगेले खेळटाय म्हणजे तो तेवढे गेलो तो एवढे सायडीन येयल्यार भुरग्यांचेर अटॅक करूंक शकता ना म्हणजे हेका लागून फॉरेस्टान कितें तरी एक्शन घेवची आनी जाता तितले बेगीन घेवची. आमी आज आसात पाटणे काणकोण हांगा एक बिबट्याचो ह्या 8 दिसां सामको थरार चल्ला. लोकल्स हांगची सांगतात त्या हिशोबान ह्या फाटल्या विका तेणें 3 हांगची पाडकां मारलेली आसात. तशें मेजर जे कुत्रे आसा ते येल्ले आसा, माजरी येल्ले आसा अशें हांगचे थळावे लोक सांगतात. हो बिबटो म्हणना बिबटो आमी आयकलां कितें रातचोच येता, रातचो खंय CCTV कॅमेरा ट्रॅप जाता, पूण लोकल सांगता त्या हिशोबान हो 6:30-7 हांगा ह्याच रस्त्या वयल्यान येता दिसता जेन्ना हांगची भुरगीं खेळटा हांगा आनी लोकांली यो वच चालू आसा. मुख्य म्हळ्यार हांगा पाटणे बीच आशिल्ल्या कारणान हांगा येरादारी चालू आसता मोठ्या प्रमाणात. ट्युरिस्ट जे आसा यो वच करप आसता. ह्या कोतान हो परिणाम हो हेजेर ट्युरिस्टांचेर पडपाक शकता. त्यांच्या दैनंदीन जिवनाचे हांगा जे लोक पोट भरता तेजेर पडपाक शकता. लोक म्हणटा फॉरेस्टाक इन्फॉर्म केलां पूण फॉरेस्ट म्हणटा की ही गजाल नित्याचीच जाल्ली आसा बिबटी येवपाची. फॉरेस्ट वाट पळयता काय कितें अशें दिसता, अशें दिसून येता की फॉरेस्ट वाट पळयता खंयच्या मनशाक घातल्यार मागीर ट्रॅप लायतले. लोकांचे पासेसाचे फॉरेस्टान वाट पळोवची न्ही. लोक म्हणटा एक 8-10 दिसान वाट पळयतले त्या नंतर आमचे पासेस वयतले कित्याक ते सद्या भिवन हांगा जगतात. हेजेर बेगोबेग सुटाव करचो हो प्रश्न अशी लोकांची थळाव्या लोकांची मागणी आसा.